नमस्कार सगळे गोयकारांक आणि सांगेच्या भाव भयणांक तुमकां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची हार्दीक शुभकामना. आयज गणेश चतुर्थी आसून आमकां सगळ्यांक हांगा येवचें पडलें, कित्याक आमचे पासून हिंदू भाव आसात ते सगळे हांगा आयिल्ले आसा. कारण एक सिच्युएशन अशें क्रिएट जाल्लें आसा, ताका लागून आमी सगळे एमर्जंसी हांगा आयिल्ले आसा. सगळे आमच्या आरतीच्या ऑफिसांत सगळे आमी हांगा गॅदर जाल्या. सो एक राती एक असो इन्सिडंट जालो की कोण तरी आयले आनी आमचे सगळे बॅनर बोर्ड कितें पळय आसले सगळे पिजून फोडून गेले. आतां खबर ना कित्याक लागून तें खरेंच भिरांत पडली काय हांगा सांग्यार. आरजीची आरजीचो मातशें एकूच ऑफीस ओपन करून फक्त 3 दीस जाल्या, इतली भिरांत पडली तुमकां? बारीक बॅनर बरोवन मोडून उडयता. आतां मरे आमी व्हडलो लायता, व्हडलो कितले सांगता रे बरो व्हडलो. ये आनी पिजी आतां ये पिजपा ये कळ्ळें तुमकां? सो आमी आतां पुलिशनाक गेल्ले सांगे पुलिशन, थंयसर आमी वचून एफ आय कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा, इनवॉट केल्ली आसा, एफ आय आर करूं ना, कंप्लेन इनवॉट केल्ली आसा. आनी आमचे कडेन सी सी टी व्ही फुटेज आसा. आ सी सी टी व्ही फुटेज म्हणजे काल ते राती हांगा येवचे पयलीं ते म्हाजे घर गेल्ले. सो म्हाजे घरा वचून तेणें बॅनर काडलो, तांकां खबर ना म्हळ्यार की म्हज्या घरा कडेन सी सी टी व्ही फुटेज आसा दोनी सायडीन. सो ती सी सी टी व्ही फुटेज आतां हांवें डॅवलप करपाक धाडली आसा आनी एज सून एज पॉसिबल ती येतली आमकां. आनी ते बायकाचे नंबर, ते 2 बायकां आसल्यो. सो टोटल ते 3 जाणां आयले, एक बायक मुखार गेल्ली, 2 आनी एक बायक रावल्ली. ताजे वयले एकलो मनीस देंवन तेणें ते बॅनर काडले आनी आफ्टर दॅट ते हांगा आयल्या. हांगा येवन तेणें सगळें हें केलां. सो हांव सगळ्या सांगेकारांक लागीं मागतां की तुमी हाचेर विचार करपाचो, हे आरजीचे सगळे अगेन्स्ट कित्याक जाल्या. आमी कोणाचे बॅनर पिजिना आनी आमी कोणाचे कांय वायट करिना. आमी फकत एक अवेरनेस क्रिएट करता की हें जें कितें गोंयांत चल्लां ताचेर फक्त आमी निशेध मारता आनी जागृतकाय निर्माण करता. सो आमी लोकांनी आतां चिंतूंक जाय की बाबा हें कितें, हे फाटी जाता तें सारकें की ना. सो एज अ रेवोल्युशनरी गोवन आमी सगळे आतां हांगा आयल्या आनी आमी हाचेर आतां डिस्कशन करून फर्दर स्टेप घेतले. देव बरें करूं तुमकां. ऑफीस ओपन करून 4 दीस जाले आनी हे पयले प्रेस आमगेले ह्या ऑफिसान, हें घेवचें पडलें. नको कोणें हे बोर्ड आमचे काडून भायर उडयले. हांवें एक फोन मारलो आयज तेंगेली गणपती सुनील विजेंद्र रविंदर ते सगळे एकूच फोनाचेर आपणाची गणपती आसतना पासून ते हिंगा येयले, देखून म्हाका तेंची चड इस्तिमसान दिसलो. कित्याक तेंकां गोंयचो मोग आसा, देखून हेंकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, जे कोण हें करूंक कोत्ताय न्हू त्या भुरग्यांक सांगूंक सोदतां. तुमी आमचे भुरगे आसतले पूण जें कितें कोत्ता चिंतून कराय, कित्याक आमी कोणाचे वाटेक गेले नाही आनी आमी वाटेक गेले जाल्यार मनोजान कितें सांगलो ना तुमी आयकतात आसतले. सद्दां आमी वाटेक गेल्यार कितें जाता पळय तें, कोणाकूच घरांतले भायर सरोंक मेळपाना आमी वाटेक वचप म्हणल्यार. ताका लागून आमी आज पासून शांती आय 4.5 वर्सां जालीं, देखून आमकां आमी तुमच्या लागीं मागताय तुमी शांत रावाय, आमचे वाटेक येयनाकाय. इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. सगळ्यांक पयलीं नमस्कार. हॅप्पी गणेश चतुर्थी. आयज आमची भावान सगळ्यांक सांगलां, गिलबोटान सांगलां, कॅजीन सांगलां, हांवान चड सांगलां. म्हणल्यार आमचे जे कोण ऑफीस आतां जाले 3 दीस तुमकां मातशी करपा हें मातशें तरी हें आसपा आसली, कित्याक आमी आमगे पयशाचे सगळे हें करून हें करता. पूण जे कोणी भुरग्यान गेलां ते मातशी चिंता, तुमची लायफ स्पॉयल करूं नाका. कित्याक तुमी आमचे फालसा काणी हें सपोज बोगो बील पास जाल्यार आरजीचेच भुरग्यां कितें तें बील आरजीचेच भुरग्यां लागून हातची ना, कित्याक सगळे ऑल गोवा जे तेंकाय बी लागून बील आसा. तुमी मातशी चिंता चिंता आनी कितें करपा तें करा आनी कांयच सांगना. सो देव बरें करूं. उजो ना आमी डोर टू डोर भोंवताय. आतां आमकां लोकांचो जायतो मोग मेळटा. आमचे ती कॅम्पेन आहा, म्हणजे आमचे अवेरनेस आसा, ते आमी चालूच आसा. आतां समज जे भशेन आमच्या भावान सांगलां, जे आतां पोको बील समज पास जालें ते फक्त आमकांच बेनिफीट न्हू, ते सगळे बेनिफीट मेळटले. सो तुमी जे आयज ते केला हे बोर्ड आमचे फोडून घातला ते म्हणजे रोल केला. सगळ्यांक नमस्कार. खास करून आयज गणेश चतुर्थीची सगळ्यांक शुभकामना. हे आमचे सांग्याच्या ऑफिसात आयज कितें घडलां ते आमच्या भावान सांगला. हे जे आमी मुखार सरल्या जे स्टेप्स घेतात ते आमच्या गोंयच्या खातीर. आयज गोंय काबार जाल्लें आसा. वयता थंय इकून खातात, पाड घालतात, शेतां वाटां सगळीं जी ब्युटी आशिल्ली ती जे कोण आय लव गोवा म्हूण घालतात तेंकां आय लव गोवा म्हूण आनी 5 वर्सांनी घालपाक मेळपाना. आखे काबार जातले, आय लव हे जातले बिल्डिंगा कॉन्क्रीट गोवा. सो मातशें चिंतात आमी कोणाचे वायट करूंक येयलें ना.
मोगान केल्यार बरें जाता. सो हे बारीक बारीक फोडपाचे तोडपाचे कांयच कोणाक आजून पासून फायद्याक पडले ना. जर तर अशें करून तोडले पडले जाल्यार तेजे इफेक्ट जाताय, ओपोजीट जाताय. सो शांतीन जे करता ते बरें जाता. देव बरें करूं. अगेन गणेश चतुर्थी हॅपी टू यू. आज सांगपाक सोदता की तुमी कितले अशें केले म्हण आमचो जो बुलंद आनी हौसला आसा न्ही तो उणें जावपा ना. जी किट्टी उज्याची किट्टी जी आमची काळजां पेटली आसा ती उजो जाल्ली आसा. आनी ही किट्टी घर घरान वयता एज अ पोगो बील सगळ्या गोंयकारांक जागृत करून. तुमी कितलेय करात तुमचें कांयच साधचें ना हे पाटी. चॅलेंज तुमकां जात तितलो पावर लया. बोर्ड पिंजतात मरे पिजात आनी हाडून लायतले तेय पिजात आनी हाडून लायतले. बोर्ड पिसली म्हूण कांय जावचें ना बाबा. कित्याक लोकांक आमी सगळ्यांक जागृत केल्ले आसा. तुमची पळय ती करप्शनाची फायली आसात न्ही त्यो सगळ्यो रेडी आसा. जे दीस आमचे गव्हर्मेंट फॉर्म जातले न्ही तुमचे सगळे करप्शनाच्यो फायल्यो वयर येतल्यो. इतलेंच उगडास धरा. देव बरें करूं. उजो म्हणटा.